Zephaniah chapter 3 verse 14 and 15. सियोनाच्या दुवे संतोषान बोब मार, इस्रायला उल्हासान गीतांगा. येरुशलेमच्या दुवे संतोष बरीत जा, सगळ्या तुझ्या काळजान उल्हासीत जा. तुझेर पडलेले फरमान सरेस्परान पयस केला, तुझ्या दुस्मानाक ताणे पाटी दवंडयल्यान. इस्रायलाचो राय सरेस्पोर तुझे मोदे आसा, तुझेर आनीकी विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसरांत रावता आनी सर्व पदवेतराच्या सावळेंत वस्ती करता. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परसळीत जा, तुझो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुझेर परसळता. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुझो देव तुझे मोदे आसा, जैत दितलो जुसारितो. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरेस्पोर तुका मस्तक करतलो नई शिमटी, तू सदांच वयर सरतलो आनी केदींच साकला देवचो नाय. Hebrew chapter 3 verse 7 and 8. देखूनच पवित्रात्मा म्हणता, आज देवाचो ताळो तुम्ही आयकाशात जाल्यार ताचेर उपटल्यान त्या काळार केल्ले बरी, म्हणजे आरण्यान परीक्षेच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करी नाकात. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक सकना. तुम्ही खंत काडची सोडा आनी तुम्ही भियोवचेय नाका.